म्हादय केस जुलयात सुप्रीम कोर्टात इन्स्पेक्शन रिपोर्ट कोर्टाक गेला. गोंयाक कन्सेंट दिल्लो ना. मुख्यमंत्र्याची जाप. विरोधक म्हणटा डीपीआराचे कितें ते सांगात. राहुल गांधीचेर अन्याय. काँग्रेसीचो दिल्लीत ब्लॅक डे. काळे कपडे घालून अध्यक्ष खरगे सयत फुडारी विजय चौकात संकल्प सत्याग्रहान. सरकार बागवना, काँग्रेसूय खंय बागोवची ना. रस्ते रुंद जाता तितल्यो गाडयो चलयतल्याचे बेशिस्तीचो विस्तार. नेम मोडटल्यांचो आंकडो कमी जावचो सोडून दिसपट्टो वाडटा. एका मार्चातूच तालावांचेर 2 कोटी मायज वसुली. ...2030 मेरेन 150 मेगावॅट सोलर, 2050 मेरेन पुराय ग्रीन एनर्जी. मार्च 2024 मेरेन पणजेच्यो सरकारी बिल्डिंगो सोलर. सुदिनाची जाप. ईव्ही सबसिडीचेर विजयान सरकाराक धुलो. सरकार विधानसभेत एसटी आरक्षण ढुकलता. विरोधकांचो आरोप. एसटी समाजाचे आरक्षण 2027 मेरेन जातले. 4 मतदारसंघ राखीव. ढुकलपाचो सरकाराचो कसलोच हेतू ना. मुख्यमंत्र्याची जाप. कळंगूट दर्यादेगेर 167 शॅक, 9 जाणांकूच कन्सेंट टू ऑपरेट. प्रदूषण नियंत्रण मंडळाची जाप. कितें कारवाय करतले ते सांगात. हायकोर्टान मागली पर्यटन खातें मंडळा कडच्यान जाप. इंटिग्रेटेड पर्यटन पॉलिसी येता त्या वर्सा. शॅकाचो धंदो गोंयकारांकडेनूच उरतलो. मंत्र्याचें उतर. गोंयकारांच्या शॅकाच्या धंद्यात भायले घुसतात. विरोधकांचो शॅक पॉलिसीचेर बोवाळ. बरे ट्रॅफिक नेम, ट्रॅफिक सिग्नल लायले तरी बेशिस्त. रफ ड्रायव्हिंग बंद जाय मेरेन दिसपट्टे अपघात कंट्रोलात येवप कठीण. मुख्यमंत्री उलयलो विधानसभेत. दिसाक 5 ते 6 अपघात एकलो सोंपता. गोंयच्यान कर्नाटकात वचपी टुरिस्ट बसींतल्यान अनमोड चेकपोस्टार 319 लिटर सोरो जप्त. बस आनी सोरो धरून 34,22,000 धाड. तिगांक अटक. पणजे महापौराचे वेंचणुकेक रोहित मोन्सेरातान भरलो अर्ज. उपमहापौरा खातीर संजीव नायकाचो अर्ज. वेंचणूक 30 मार्चाक. देशात कोविडाच्यो नव्यो केशी 1805, ऍक्टिव्ह केशी 10,300. गोंयांत नव्यो 32 केशी, 227 ऍक्टिव्ह केशी. बिल्किस बानो गँग रेप आनी तिचे फामिलीचे खुनाचे केशीत सुप्रीम कोर्टाची केंद्र आनी गुजरात सरकाराक नोटीस. कर्नाटकाचो आदलो मुख्यमंत्री बी.एस. येडियुरप्पाचे शिवमोग्गांतले घर जमावान फातरायले. लागींच चालू आशिल्ले बंजारा समाजाचे आरक्षणाचे आंदोलन. वीर सावरकराच्या नावान राहुलान स्टेटमेंट केलो म्हूण उद्धव ठाकरे सेना बेजार. विरोधकांनी एकठांय येवंक जाय, मात असले स्टेटमेंट खंय नाका. दिल्ली सरकाराची फुकट लायटीची स्कीम बंद उडोवंक वेल्या पावण्यार मोठे षडयंत्र चल्ला. आपाची नवी मंत्री आतिशीचो दावो. अमृतपालाच्या साथीदारांक धरप चालूच. अमृतपाला बरोबर नित्याक आसपी वरिंदर सिंगाक आसामांतल्यान उखल्लो. अमृतपाल अजूनय हाताभायर. सोद मोहीम नेपाळात. केंद्राच्या चिता मोहिमेक धपको. नामिबियांतल्यान हाडिल्ले चित्यांतले शाशा नावाचे चिता कुनो पार्कात सोंपले. कांय खायनाशिल्ले. उपचार चालू आसतना सोंपले. कांय खबर ना म्हूण कारवाय ना. अदानीचे इश्यूचे राज्यसभेत लेखी जाप. शेल फॉर्म म्हणल्यार कितें तें खबरूच ना जाल्यार कारवाय कशें करतले. टीएमसीचे मोवा मोहित्राचो थोमणो. उमेश पाल किडनॅपिंग केशींत गँगस्टर आदलो खासदार आतिक अहमदा सयत तिगांक आजीवन बंदखण. आतिकाचो भाव अशरफा सयत 7 जाण निर्दोश. मार्केट फ्लॅट बंद. सेन्सेक्स 57,644, निफ्टी 16,962 बंद.